म्हज्या पयल्या कवितेचें नांव आसा अशेंच कितें. अशेंच कितें सांगचें कशें दिसता म्हाका, अशेंच कितें सांगचें कशें दिसता म्हाका, पूण तूं म्हऱ्यांत येतकूच, पूण तूं म्हऱ्यांत येतकूच हांव म्हजो म्हाकाच विसरतां, पूण तूं म्हऱ्यांत येतकूच हांव म्हजो म्हाकाच विसरतां. अशेंच कितें विचारचें कशें, अशेंच कितें विचारचें कशें दिसता म्हाका, पूण तूं वारें कशें येतकूच, पूण तूं वारें कशें येतकूच हांव म्हजे भितरूच शेणून वतां, पूण तूं वारें कशें येतकूच हांव म्हजे भितरूच शेणून वतां. अशेंच कितें करचें कशें दिसता म्हाका, अशेंच कितें करचें कशें दिसता म्हाका, पूण तूं म्हऱ्यांत उबें रावतकूच, पूण तूं म्हऱ्यांत उबें रावतकूच हांव म्हजे भितरूच विरगळून वतां, पूण तूं म्हऱ्यांत उबें रावतकूच हांव म्हजे भितरूच विरगळून वतां. अशेंच कितें सांगचें कशें दिसता म्हाका, अशेंच कितें सांगचें कशें दिसता म्हाका. म्हजी मुखावेली कविता आसा येवचें जाल्यार. येवचें जाल्यार यो गो धांवून, येवचें जाल्यार यो गो धांवून पयस अशें रावूं नाका, येवचें जाल्यार यो गो धांवून पयस अशें रावूं नाका, ताकाक वता वता असो गाडगो तुजो लिपोव नाका, ताकाक वता वता असो गाडगो तुजो लिपोव नाका. चोरून म्हाका पळोवं नाका, चोरून म्हाका पळोवं नाका, सगळें खबर आसा म्हाका, चोरून म्हाका पळोवं नाका, सगळें खबर आसा म्हाका. मोग तुजो आसा म्हजेर, मोग तुजो आसा म्हजेर, आपालिपा खेळूं नाका. यो गो अशें मोगा म्हज्या पितारुया म्होवाळ सपनां, यो गो अशें मोगा म्हज्या पितारुया म्होवाळ सपनां, सपनां भितर गुल्ल जावन, सपनां भितर गुल्ल जावन करुया आमी सोबीत कवना, सपनां भितर गुल्ल जावन करुया आमी सोबीत कवना. यो गो अशें मोगा म्हज्या फाटीं फुडें जावं नाका, यो गो अशें मोगा म्हज्या फाटीं फुडें जावं नाका, उडून वच्चें पयस आमी, उडून वच्चें पयस आमी सपनाची लावन पाखां, उडून वच्चें पयस आमी सपनाची लावन पाखां. म्हजी मुखावेली कविता आसा उलो. अरे गांवकरांनो, अरे गांवकऱ्यांनो जाणकारांनो, अरे गांवकऱ्यांनो जाणकारांनो उठात चलात, अरे गांवकऱ्यांनो जाणकारांनो उठात चला झुजूंक जुल्म आड, अरे गांवकऱ्यांनो जाणकारांनो उठात चला झुजूंक जुल्म आड. जांच्यांनी आमकां बेंडले, जांच्यांनी आमकां बेंडले हाणले, जांच्यांनी आमकां बेंडले हाणले नाडले रक्ताचे पाड व्हांवयले, जांच्यांनी आमकां बेंडले हाणले नाडले रक्ताचे पाड व्हांवयले, तांकां आमी बेणुया हाडुया, तांकां आमी बेणुया हाडुया. तुमी अशें निर्शो नाकात, तुमी अशें निर्शो नाकात, फाटीं फुडें सरूं नाकात, तुमी अशें निर्शो नाकात, फाटीं फुडें सरूं नाकात, एकवटान एकचारान वावरुया. अरे गांवकऱ्यांनो जाणकारांनो, अरे गांवकऱ्यांनो जाणकारांनो उठात चलात पेटोया एकवटीची ज्योत, अरे गांवकऱ्यांनो जाणकारांनो उठात चलात पेटोया एकवटाची ज्योत. म्हजी मुखावेली कविता आसा हांव कितें करतलों. हांव कितें करतलों, हांव कितें करतलों म्हूण तुमी म्हाका विचारतात, हांव कितें करतलों म्हूण तुमी म्हाका विचारतात. लोकांच्या बरेपणा खातीर, लोकांच्या बरेपणा खातीर हांव वावुरतलों, लोकांच्या बरेपणा खातीर हांव वावुरतलों, तांच्या सुखदुख्खांत वांटेकरी हांव जातलों, लोकांच्या बरेपणा खातीर हांव वावुरतलों, तांच्या सुखदुख्खांत वांटेकरी हांव जातलों. हांव कितें करतलों अन्याय अत्याचारा आड, हांव कितें करतलों अन्याय अत्याचारा आड आवाज हांव उठयतलों, समाजा खातीर हांव झडटलों, अन्याय अत्याचारा आड आवाज हांव उठयतलों, समाजा खातीर हांव झडटलों. हांव कितें करतलों, हांव कितें करतलों वायट नदरेन पळयतल्याक हांव शासनाचो सोंपयतलों, हय हांव अशेंच करतलों, हय हांव अशेंच करतलों. म्हजी मुखावेली कविता आसा मनशा. अरे मनशा, अरे मनशा म्हजें उतर आयक, अरे मनशा म्हजें उतर आयक, तुवें ह्या संवसारांत कितें हाडलां, अरे मनशा म्हजें उतर आयक, तुवें ह्या संवसारांत कितें हाडलां आनी तूं कितें व्हरतलो. ओगीच कित्याक काळीज पेटयताय, ओगीच कित्याक काळीज पेटयताय, सगळें हांगाच उरतलें, सगळें हांगाच उरतलें म्हजें म्हजें म्हूण काळीज पेटोव नाका, सगळें हांगाच उरतलें म्हजें म्हजें म्हूण काळीज पेटोव नाका, सगळें हांगाच कुसतलें, सगळें हांगाच कुसतलें. अरे अरे मनशा म्हजें उतर आयक, तूं नागडो आयला, तूं नागडो आयला आनी नागडोच वतलो, हाची मात तूं याद दवर, हाची मात तूं याद दवर, मनशा म्हजें उतर आयक. म्हजी मुखावेली कविता आसा गोंयकार आनी गोंय. म्हजें गोंय तुमी पोखरून गेले, म्हजें गोंय तुमी पोखरून गेले, पोखरून पोखरून तुमी काबार केलें, म्हजें गोंय तुमी पोखरून गेले, पोखरून पोखरून तुमी काबार केलें. तुमी फक्त तुमचीच बोल्सां भरलीं, तुमी फकत तुमचीच बोल्सां भरलीं, आमच्या बोल्सांक मात बुराक घाले, तुमी फकत तुमचीच बोल्सां भरलीं, आमच्या बोल्सांक मात बुराक घाले. आमी पोटाक चिमटो घालो, आमी पोटाक चिमटो घालो, तुमची पोटां मात फुगत गेलीं,
आमी पोटाक चिमटो घालो तुमची पोटां मात फुगत गेलीं. म्हजें गोंय तुमी पोखरून गेले. म्हजें गोंय तुमी पोखरून गेले. तुमी फकत तुमचेंच सादयलें. तुमी फकत तुमचेंच सादयलें. तुमी आमकां सोंपयले. तुमी आमकां सोंपयले. आयज आमी उपाशीं. आयज आमी उपाशीं आनी तुमी मात रुचीन खालें. गोंय म्हजें तुमी पोखरून गेले. गोंय म्हजें तुमी पोखरून गेले. म्हजी मुखावयली कविता आसा गोंयची माती. म्हजी गोंयची माती, म्हजी गोंयची माती मूठभर घेवन चलता रे. म्हजी गोंयची माती, म्हजी मूठभर घेवन चलता रे. म्हजी गोंयची माती, म्हजी गोंयची माती, म्हजी पोसवण. म्हजी गोंयची माती, म्हजी पोसवण, म्हजी कुसवण, म्हजी जिरवण. म्हजी गोंयची माती, म्हजी पोसवण, म्हजी कुसवण, म्हजी जिरवण. म्हजी गोंयची माती, म्हजी घटाय. म्हजी गोंयची माती, म्हजी घटाय, म्हजी शक्ताय, म्हजी थाकाय. म्हजी गोंयची माती, म्हजी घटाय, म्हजी शक्ताय, म्हजी थाकाय. म्हजी गोंयची माती, म्हजी माता, म्हजी पिता, म्हजी सुखदाता. म्हजी गोंयची माती, म्हजी माता, म्हजो पिता, म्हजी सुखदाता. म्हजी गोंयची माती मूठभर घेवन चलता रे. म्हजी गोंयची माती मूठभर घेवन हांव चलता रे. म्हजी फुडली कविता आसा 100 रुपये. झिला मिया तुका, झिला मिया तुका ल्हानाचो मोठो रे केलोय, हाडाची ताडा रे केलोय. झिला मिया तुका ल्हानाचो मोठो रे केलोय, हाडाची ताडा रे केलोय. जिवाचा मिया रान केलोय. जिवाचा मिया रान केलोय. पोटाक म्हाजो वालो बांदून, पोटाक म्हज्या वालो बांदून मिया तुज्या ताळ्याक पेजेचो निवळ घातलोय. पोटाक म्हज्या वालो बांदून मिया तुज्या ताळ्याक पेजेचो निवळ घातलोय. कपडो लोतो मी तुका शिकयलोय. कपडो लोतो मी तुका शिवलोय. 4 पुस्तकां तुका शिकयलोय. झिला मिया तुका ल्हानाचो मोठो रे केलोय. झिला मिया तुका ल्हानाचो मोठो रे केलोय. चाकरेक तुका लायलोय. चाकरेक तुका लायलोय कोणाच्या तरी पांयां पडान. चाकरेक तुका लायलोय कोणाच्या तरी पांयां पडान. चेडू तुका हाडलोय. कोणाच्या तरी पांयां पडान चेडू तुका हाडलोय. लगीन तुका केलय. लगीन तुका केलय. म्हातारपणाचो आदार म्हणान मी चिंतलां. म्हातारपणाचो आदार म्हणान मी चिंतलां. झिला मिया तुका ल्हानाचो मोठो रे केलोय. झिला मिया तुका ल्हानाचो मोठो रे केलोय. आयज तुया शारांत रावंक गेलोय. आयज तुया शारांत रावंक गेलोय. आवशीक तुया विसरलोय. आयज तुया शारांत रावंक गेलोय. आवशीक तुया विसरलोय. तुज्या बायलेचो तूं जालोय. तुज्या बायलेचो तूं जालोय. हजारांनी पयसो तूं जोडटय. हजारांनी पयसो तूं जोडटय आनी मी हयसर. हजारांनी पयसो तूं जोडटय आनी मी हयसर पैक पैक तळमळटय. झिला आवशीक 100 रुपये तरी धाड रे. झिला आवशीक 100 रुपये तरी धाड रे. म्हजी निमाणी कविता आसा नियतीचो खेळ. कितले जाण आयले, कितले जाण आयले, कितले गेले, कितले बुडले. कितले जाण आयले, कितले गेले, कितले बुडले आनी वसाडेन परते आयले. आनी वसाडेन परते आयले. खेळ हो असोच, खेळ हो असोच. कितले गेले, कितले वाटवले. कांय जिखले, कांय हारले. खेळ हो असोच. कितले कितले मेले, कितले वाटवले. कांय जिखले, कांय हारले. कोणाक कांयच खबर ना. खेळ हो नियतीचो. कोणाक कांयच खबर ना. खेळ हो नियतीचो. असोच चलत रावतलो, असोच चलत रावतलो, रावतलो सासणा खातीर, सासणा खातीर.